तर आमकां आयची ही वाचपां हेच सांगता, जे परी अरण्यांत मोजसा विरुद्ध आनी देवा विरुद्ध पोजा गुणगुणूंक लागली आनी देवान तांकां माना खावंक दिलें, तांकां धादोशी केलें, तांचें पोसोन केलें. तशेंच दुसऱ्या वाचपान आमकां उगडास कोत्ता, जेन्ना आमी एकठांय जाता ते एका पेल्यांतले घेवंक आमी एक फामील कशी एकठांय जाता. आनी हेच कितें जेजू आमकां शुभ वर्तमानान मागीर सांगता, हांव तुमकां एक फामील कशी कोत्ता, कित्याक तुमी म्हाका शेवता, म्हजें रगत पियेता, म्हजें मांस खाता. तर जेन्ना आमी मिसा बलिदान येता तेन्ना आमी कशी येवंक जाय, आमी उक्ते मनान उक्ते काळजान येवंक जाय, न्हय की वय आमच्या मनान आसतली आमची चिंतना जावं आमची पातकां ओ हेरान कितें भायर भितर सोदता आसतना कोणें कितें म्हटलां आसतलें, असली सगळीं आसतली चिंतना. पूण एकदां आमी मिसा बलयतल्यान भितर येता तेन्ना आमी ती सगळीं देवाच्या हातान भेटयता. आनी तेच्या लागून खूब जाणां बेगीन येतात मिसाक, कित्याक तांकां इल्लोसो वेळ ओगीच बसोन आपले मनांतले काळजांतले जे ओत्रेक ते आसा ते देवाच्या हातान भेटोवंक, आपली चिंतना आसा सगळीं घुसपलेली आसा ती सगळीं देवाच्या हातान भेटोवन शांत जावन मिसा बलिदानान भाग घेतात. जेन्ना आमी कोमयांक येतात आमी कशी येतात तेवूय आमी तपासून पळोवंक जाय, कित्याक आमी कोणाक मेळोंक येता, आमी जेजूक मेळोंक येता, न्हय एक पाद्री ओ जावं माद्री कोमयां दिवंक आयल्या तांकां न्हय, पूण ती जेजू म्हाका दिता तर हांव जेजूक मेळोंक थिंगा येता. तर जेन्ना आमी जेजूक मेळोंक येता आमी तयार जाता, आत्मीक तयारी, भायली तयारी आनी भितरली तयारी जाता जेजूक स्विकारूंक. आनी जेन्ना आमी तयार जावन येता आमी जेजूक तो मान दिवन कोमयांव घेता. आनी कोमयांव घेता आसतना आमी जाणा आमी तें एक मागणें म्हणटा, ल्हानशें मागणें आमेन, पूण केन्ना केन्ना तें आयकोंक येयना. कित्याक आयकोंक येयना, आमकां कोण भितर दवरता हांव नकळो, पूण आमी आमेन म्हणटा तेन्ना कितें सांगूंक सोदता, वय हांव सोत मानता ही जावन आसा जेजूची कूड. देखून केन्ना केन्ना पाद्री बीन म्हणटा आसतले हांवें आमेन आयकोंक ना मातशें व्हडल्यान म्हूण, मागीर आमकां रागूय येता आसतलो, हो पाद्री कित्याक अशें विचारता ना, अशें आमी करूंक जाय, कित्याक आमी मानून घेता वय खऱ्यांनी जेजू हाजीर आसा आनी ही जावन आसा जेजूची कूड आनी हांव ही मानता जेजूची कूड म्हणून, आनी ताचे लागून हांव भावार्थान आनी आमेन म्हणटा. I profess my faith with that simple word called amen. तर मागुया मिसा बलिदानान जितले पावटी आमी मिसाक येता तितले पावटी समजून घेवंक म्हजें आख्खें जिवीत हांगासरूच सुरू जाता आनी हातूंतल्यानूच म्हाका शक्ती आनी घटाय मेळटा म्हजें आख्खें जिवीत बरे भाशेन जिवंक. तर देवाची कृपा आनी आदार आमकां मिसांत मागुया.